नमस्कार, पळोवया प्राइम खबरो। तिळारीचे उदक 52 दिसा उपरांत गोयान दनपारा अस्नोड्या उदका पुरवण प्रकल्पान पेडण्या पावंक जाली रात। बिरेस्तारा सावन उत्तरेन नित्य भशेन उदका पुरवण, सगळ्यांनी केली प्रुडंटाची तोखणाय। शिक्षणाचे माध्यमाचे विशयान परत काढली तकली वयर। गेट वेल सून गटान पर्रीकार सरकार आणि भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाचेर काढलो फोग। वेंचणुकेक वापरून घेतले म्हूण आरोप, सरकाराक जाहीर चर्चेचे आव्हान। बलात्काराचे केशींनी आरोपींक ख्यास्तीचे बाबतीन गोंयांतूय परिस्थिती साप बाबत। वर्सभरान बलात्काराच्यो 51 केशी, म्हयन्याक 4 ते 5, ख्यास्त मात नाशिल्लेच जमा। पळयात खासा रिपोर्ट। उपजिल्लोधिकारी दशरथ रेडकराक सरकारान केलो निलंबित। सांताक्रुजचे भूंय संपादनात गुड्डलसावा केली म्हूण रेडकार निलंबित। विजिलन्स चौकशे उपरांत आदेश। इंग्लिश माध्यमाची मुळावी पुस्तकां छापपाक शिक्षण खात्यान काढले टेंडर। इंग्लिश शाळांचे अनुदान बंद करपाचो सरकाराचो विचार दिसना। एनसीईआरटी म्हणटा अनुदान दितात, पुस्तकां दिवचीच पडटली। आणि फातोर्डा स्टेडियम सुधारपाचे काम थारायल्ले शेड्युला प्रमाण जावप कठीण। मुख्य सचिव बी विजयनान घेतलो कामाचो नियाळ। आता खबरो विस्तारान। तिळारीचे उदक निमणे गोंयान पावले। फाटले 52 दीस गोंयान उदक नाशिल्ले। दनपारा 3 तिळारीचे दावे कालव्यातल्यान अस्नोड्या उदका पुरवण प्रकल्पान उदक पावले। पेडण्या पावंक बरीच रात जाली। बिरेस्तारा सावन दिवचल, बार्देश आणि पेडणे तालुक्यातली पिवपाची उदका पुरवण जाग्यार येतली म्हणपाचे पीडब्ल्यूडीचे अधिकारी सांगतात। शेतां काबार जाली म्हूण आता साळांतले शेतकार लुकसाण भरपाय मागतात। तिळारीचो विशय लावन धरलो म्हूण सावंतवाडीचो आमदार दीपक केसरकर आणि साळांतल्या शेतकारांनी प्रुडंटाची तुस्त केली। 25 ऑक्टोबरा सावन तिळारीचे उदक बंद केले। पयली धरणाच्या कामाक लागून म्हयनोभर बंद उरले। उपरांत धरणग्रस्तांनी कालव्यान ठाण मारिल्ल्यान 22 दीस आनीक वाडले। केंद्रीय शेतकी मंत्री शरद पवार, सावंतवाडीचो आमदार दीपक केसरकर आणि गोयचो आदलो उपमुख्यमंत्री रमाकांत खलपाचे मध्यस्थीन निमणे प्रस्न सुटलो आणि धरणग्रस्तांनी आंदोलन तात्पुरते फाटी घेतले। तांचे लुकसाण भरपायेचो प्रस्न आता दोनूय राज्यांक तडीक लावचो पडटलो। मंगळारा राती धरणाचे दावे कालव्यातल्यान उदक सोडले। सकाळ फुडें ते साळान पावले। अस्नोड्या उदका पुरवण प्रकल्पान पावता म्हणल्यार दनपारची 3 जाली। उदक पेडण्या पावंक मात बरीच रात जाली। आयच्यान स्टार्ट केला आनी आमी सद्या टेम्पररी मेजर्स कितें घेतलेले पळय ते आतां क्लियर करता। आतां भितर आयज मेरेन पावतले। आयज पावतले गोंयान फूल कंप्लीट जातले। अस्नोड्या आणि पेडण्या उदक पाविल्ल्यान दिवचले, बार्देश आणि पेडण्या बिरेस्तारा सावन पिवपाची उदका पुरवण जाग्यार येतली। 3 वरांपासून आमकां आसनारा उदक पावलां आनी आमचो प्लांटार आसनारा प्लांटार उदक पावन आमी आतां रिलीज चालू केल्या। म्हणजे टायम लागतलो। तिळारीचे उदक नाशिल्ल्यान शेतां काबार जाली म्हूण आता साळांतले शेतकार लुकसाण भरपाय मागतात। 2 महिने आमकां उदक ना आणि आमची खूब लुकसाण जाली। आता आमकां आयज उदक पावला, अजून काय शेतान पावूंक ना, पूण आतां 2 दिसान उदक पावतले शेतान। आमकां तशें खूब सरकारान मदत केली आणि आता आमचे खूपच अशी लुकसाण जाल्या। केळी बी थोडे मेल्या, तेंची आमकां कितें तरी सरकारान लुकसाण भरपाई दिवपाची अशी आमी हें करता, मागणी करता सरकारा कडेन। आमकां आतां उदक येयल्लें आमी मनशांक मातशें जीव आमचो बरो सॅटिस्फाय जाल्लो आहा। जेन्ना आमच्या फाटल्या दिसांनी आमकां 2 म्हयने उदक नासलें तेन्ना आमचे पुष्कळ हाल जाल्ले। कॅनलान उदक सोडले खरें, पूण अजून ते शेतान पावंक लेट जाता की प्रत्येक कॅनलान कचरो भरलेलो आहा आणि तो जाळयेक लागता आणि तो कोणच काडिना।
ताका लागून खूब प्रॉब्लेम जातात. पूण हेजेरय मातशें कितें तरी तेणी कोण तरी एक मनीस दवरपाचो. आतां उदकाचो फायदो तुका फक्त हेका मिरची आनी आतां केळी बी लायल्या तांकां मातशें जीवदान मेळटलो. विशय तडीक लागो मेरेन लावन धरलो म्हूण सावंतवाडीचो आमदार दीपक केसरकरान प्रुडंटाची तुस्त करून उपकार मानले. प्रुडंटने जी चर्चा घडवून आणली त्या चर्चेमुळे हा प्रश्न गोव्याच्या लोकांना समजू शकला आणि ह्या दृष्टीने जनतेपर्यंत पोहोचण्याच्या दृष्टीने आदरणीय वाघसाहेब यांच्या उपस्थितीमध्ये आणि श्री केरकर यांच्या उपस्थितीमध्ये जी चर्चा प्रुडंटने घडवून आणली त्याचा सुद्धा फार मोठा रोल आहे असं मी समजतो. म्हणून प्रुडंटचे सुद्धा मी आभार मानतो. साळ अस्नोडे सावन रिपोर्टर श्याम सुंदर फट्टे आणि पणजेच्यान तुळशीदास च्यारी प्रुडंटा खातीर. शिक्षणाच्या माध्यमाचे विशयान परत तकली वयर काडल्या. इंग्लीश शाळांक अनुदान दिवपाचे शिक्षणीक स्कॅम म्हूण आरोप करीत गेट वेल सून गटान परिकार सरकार आणि भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाचेर फोग काडला. भारतीय भाषा सुरक्षा मंच आता तोंड उगडना. वेंचणुकेक आमकां वापरून घेतले काय कितें असो प्रस्न ताणें विचारला. हे धोरणाचेर जाहीर चर्चेची सरकारान कापासदाद दाखोवची अशें आव्हान गेट वेल सुनाचे फुडारी युगांक आणि राजदीप नायकान सरकाराक दिला. नवे शिक्षणीक वर्सा पयलीं माध्यमाचो विशय तडीक लावचो म्हूण हे तरणाट्यांनी मागला. भारतीय भाषा सुरक्षा म्हणजे जे आमी पॅरंट बॉडी म्हणटाले खरें म्हणल्यार आमी कसल्यो गजाली करतना तांकां विश्वासान घेतल्या शिवाय आमी कसलीच गजाल करूना. पूण गेले 9 म्हयने जाले सरकार वगी आसात पूण BBSM भारतीय भाषा सुरक्षा मंचूय सद्या वगी आसा. म्हणजे आमकां आतां भंय पडला की आमी हेंच्या फाटल्यान आशिल्ले तो फक्त आमचो वापर करपाक हे आमकां आमचो वापर करतले काय कितें फक्त इलेक्शनाचो मुद्दो घेवन आमकां मुखार काडलेलो काय कितें असो आमकां प्रश्न पडपाक म्हणजे आमच्याच लोकां परिस्थितीन आमकां भंय दिसपाक लागला. सो आमी तांकांय विचारता की बाबा BBSMचो तुमचो स्टँड कितें. आमी मागता मनोहर पर्रीकार सरकारा कडेन की ही पॉलिसी पब्लीक प्लॅटफॉर्मार फॅक्ट्स अँड फिगर्स डिफेंड करचे. जाय त्या विद्वान विचारवंतांक हाडुनी आनी ही पॉलिसी डिफेंड करुनी. दीस इज अ ओपन चॅलेंज. आमचो मनीस फक्त एकटो आसतलो. दीस इज टर्निंग आउट टू बी अ एड्युकेशन स्कॅम. ही 130 स्कुलां आसा तांकां 2011-2012 ह्या वर्साक कितले अनुदान दिला काय म्हणून 24,77,28,136 रुपया 1,60,000 दर म्हयन्याक ह्या स्कुलांक मेळटा. आनी नव्यो शाळा आमच्या मुळाव्या भाशेन सुरू करपा खातीर 28,000 दर म्हयन्याक. हो कसलो न्याय. तितल्यान खंयच्याच परिस्थितीन ही फटिंगपणां चलोवन घेवचें ना आनी क्लियर कट आमचो स्टँड आसा. आमचें धोरण आसा की 2013-2014 हे वर्स एकाडेमीक इयर सुरू जावच्या पयलीं ह्या विशयाचो सोक्षमोक्ष लागपाक जाय. हो प्रश्न सुटावो जावपाक जाय. आंदोलन म्हणटा तें आसपाना कित्याक आंदोलन करून आमी पयलें आमचे बरोबर जे टी-शर्ट घालून फिरताले ते आतां सत्तेर बसल्या. तो आंदोलन हेजे मुखार जावपाना. गरज पडली जाल्यार आमी रस्त्यार देंवतले हे बीन सांगता. आमी स्ट्रॅटेजिकली सद्या सगळें काम चालू केलां आनी आमी तशेंच स्ट्रॅटेजिकली सद्या मुखार वतले. बलात्काराचे केशींनी आरोपींक ख्यास्त जावपाचे बाबतींत गोंयांतूय परिस्थिती साप बरी ना. फाटले वर्सभरान 51 बलात्काराच्यो केशी नोंद जाल्यो. गोंयांत म्हयन्याक बलात्काराच्यो सरासरी 4-5 केशी येतात. 2011 परस हो आंकडो चडला. पेल्या वर्सा बलात्काराच्यो 30 केशी नोंद जाल्यो. वर्सान वर्स हो आंकडो वाडटा. तपास जाता पूण केशींचो निकाल लागपाचें प्रमाण पळयल्यार तर नाशिल्ल्यातूच जमा. कोर्टांनी फक्त सुनावण्यो चलतात. स्नेहा सबनीसाचो रिपोर्ट. गोंय हे सुरक्षीत राज्य म्हूण सगळ्यांक दिसता पूण बायलां खातीर गोंय असुरक्षीत जायत चल्ला अशें पुलिशेचे आंकडे सांगतात. पुलिसांनी दिल्ले आंकडे पळयल्यार गोंयांत म्हयन्याक सरासरी बलात्काराच्यो 4 ते 5 केशी जातात. दिल्लीतले सामुहीक बलात्कार प्रकरणांत थंयची सुरक्षा वेवस्थेंतल्यो त्रुटी उक्ताडार हाडल्यो. पूण गोंय ल्हान आसूनय हे गजालींनी फाटी ना. 2011 वर्सा 30 केसी नोंद जाल्ल्यो. तातूंतल्या 28 केशींचो तपास पुलिसांनी तडीक लायला. 2012 वर्सा 25 डिसेंबर मेरेन 51 केशी नोंद जाल्यो. तातूंतल्या 46 केशींचो तपास पुलिसांनी तडीक लायला. 2011 वर्सा 16 केशी कोर्टांनी आशिल्ल्यो. 10 केशींचो तपास चालू आशिल्लो. एकलो निर्दोश सुटिल्लो. मात कोणाकच ख्यास्त जावंक नाशिल्ली. ऑक्टोबर 2012 मेरेनचो आंकडो 2011च्या पुराय वर्साच्या आंकड्या परस चड आसा.
44 बलात्कार केशींतल्या एकी सुद्धा केशीचो निकाल लागूंक ना. 15 केशी कोर्टांनी आसात. 29 केशींचो तपास चल्ला. कोणाकच ख्यास जावंक ना आनी कोणाचीच सुटकाय जावंक ना. तुलना केल्यार 2011 वर्सान गोंयान बलात्काराच्यो केशी खूब कमी आसा. मात 2012 वर्सान ह्यो केशी वाडत गेल्यो. तसो प्रकरणांचो तपासूय नेटान जाता. मात ह्यो केशी कोर्टान अडकून उरल्यात. दोशी लोकांक ख्यास्त मेळपाचें पळयल्यार हो आंकडो खूबच कमी आसा. दिल्ली आसूं वा गोंय, बायलां खातीर ही परिस्थिती परवडपाची ना. देवेंद्र गांवकरा वांगडा हांव स्नेहा सबनीस, प्रुडंटा खातीर. उपजिल्लोधिकारी दशरथ रेडकाराक सरकारान एका आदेशा वरवीं निलंबीत केलो. सांताक्रूजचे भूंय संपादनात गुड्डलसावा केली म्हूण रेडकाराक निलंबीत केला. हे केशीन रेडकाराची विजिलन्स चवकशी चलताली. विजिलन्स खात्याचे शिफारशी प्रमाण सरकारान रेडकाराचे निलंबनाचो आदेश काढलो. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.